आयच्या जगा भितर सत्य उलोवप, खऱ्या बरोबर रावप आनी ज्यो कितें इलिगलिटीज जाता ताचे सरळ विरोध करप, हातूंतल्यान फॅमिलीक कितले हॅरेसमेंट सोंसचे पडटा हें आज हांव तुमकां सांगपा खातीर आयलां। जेन्ना एक मनीस आज हांव बिचोली कोर्टा मुखार आसा आनी हो जो वॉरंट आज म्हजो कॅन्सल जाला, ज्या गोष्टी खातीर जी ऑर्डर 2018 पास जाल्ली आनी त्या 18 ज्या ऑर्डरी भितर जो टायम पिरियड आशिल्लो जे अमाउंट सर्टन भरपाचो तो त्या पिरियडा भितर भरलो, त्या पिरियडा भितर भरून जी स्लीप आसा ती कोर्टाक हाडून दिवन जजा मुखार सगळें जालें आनी आज सडनली 7 वर्सां नंतर सकाळचे 8 वरांचेर दाराक पुलीस येतात आनी सांगतात की राखी नायकाक वॉरंट आसा की अमके अमके हाचे पयशे भरले ना म्हणून। सो जेन्ना आमी कोर्टा भितर आयली तेन्ना कोर्ट आमकां सांगता जे आमी डॉक्युमेंट 7 वर्सां पयलीं दिल्ले ते डॉक्युमेंट्सूच फायली भितर ना। आज हो प्रश्न जाता 7 वर्सां भितर ह्या फायलींतले डॉक्युमेंट्स कोणी गायब केले आनी वॉरंट इश्यू येता अशे वेळार येता ज्याचे दुसरे दिसा म्हज्या वार्डां धरून जे आमचे नेत्रावळी गांवा भितर 11 इनॉग्रेशन फाउंडेशन स्टोन जावपाचो आशिल्लो इन द हँड्स ऑफ मिनिस्टर सुभाष फळदेसाय आनी अशे वेळार हे सगळें जाता आनी ज्या दिसा फाउंडेशन स्टोन्स आसता त्या दिसा म्हजो जो एबसेंस आसा ताजे वयल्यान सरपंच ओपारे मारता की जी आज हांगा उलयताली बोवाळ करताली आवाज करताली ती आज खंय लिपून भोंवता आनी पोलीस खंय तांकां प्रत्येक दिसा दारा वता। आज खंय तरी आमी सक्षम आनी ताट मानेन खंय तरी उबी आहात, पूण जे टिके करणारे आसात ते आज खंय तरी लिपोवन भोंवपाक लागल्यात। आज तांकां दिसाक एक फावटी कोण तरी पुलीस येवन सोदून वयतात, पुलिसाकय मेळनात आमकांय मेळनात। तरी हेका लागून हांव सगळ्याक एक विनंती वरकाक सांगपाक सोदतां, राखी नायक ओपारांनी खेळना, राखी नायक कायद्यान आनी ट्रूथ घेवन खेळटा। जेन्ना तुमकां जेन्ना कायदो हालोवपाक जाय तेन्ना तुमी एक कॅन्सर वर्ड हो यूज करून कोर्टाक धरून रातचे 2 पोलीस धाडटात। तुमकां जेन्ना कायदो हालोवपाक जाय जो मनीस SP सावता म्हऱ्या बसून आसा ताजे बरोबर स्वता हांव राखी नायक आसा अशे मनशाचे 24 किलोमीटर पयस मिनिस्टराल्या PA कडल्यान डर्टी सिक्रेट्स असं सांगून एक्सटॉर्शन मागली म्हणून केस क्रायम ब्रांचाक वता। एक पयले दिसा एक स्टेटमेंट मिनिस्टरा कडल्यान येता आनी दुसरी दिसा ST आयोगांतल्यान ऑर्डर पास जाता क्रायम ब्रांचाच्या कडेन अमित नायकाच्या अगेन्स्ट। सो आज हो कायदो जो तुमी धरून खेळटात, पूण एक सांगता त्रास खूब केले, जाणी केला ताका देव पळयतलो, वयर देव आसा आनी प्रत्येक फावटी सांगता सत्य लिपना, सत्यमेव जयते, सत्याचोच विजय जाता। कितले त्रास करा पूण तुमी आज आमकां हरोवपाक शकना कित्याक आमचे कडेन ताकद आसा, आमचे कडेन पेपर आसा। आनी दुसरी गजाल, जो मिनिस्टर इनॉग्रेशनाच्या दिसा येवन क्रिमिनलाच्या सायडीर रावन ज्यो भडाये मारता आनी म्हणटा काम दिता, विविध कामाचे जे फाउंडेशन सुभाष फळदेसाय तुका लज दिसपाक जाय, लज जी कायदो सुव्यवस्था निवडपा खातीर तुका सांग्या वयले जनतेन थंय निवडून दिला, तुका गोंय राज्याचो मिनिस्टर केला। जो लॉ मिनिस्टर आसा कायदो मंत्री होम मिनिस्टराच्या सायडीक तूं सद्दां बसता आनी तूं जो अमित नायक जर्नलिस्ट ताका अटॅक केल्लो ताका ज्या इम्रान बेपारी मंदार प्रभू सारकेले हिस्ट्री शेटर तांचे ताका जाणी घेवन जो कॉन्स्पिरेटर आशिल्लो प्रज्योत गांवकर ताका तूं मुद्दम कॅमेरा मुखार हाडटा आनी काम दिता म्हणटा, निशेध आसा तुजो। आनी जर तर ह्या BJPच्या सरकारान हे पळयता जाल्यार आज तुमी पळोवपाक जाय की आयची जी लॉ अँड ऑर्डर जी पळय बिगडल्या आनी जेन्ना दामू नायक जो प्रेसिडेंट म्हणटा की काँग्रेसीन ही बींच पिल्ली जाल्यार तुमी पयलीं चिंतात हे मिनिस्टर जेन्ना जेन्ना एक मनशाक जेन्ना मारपाक काडटा, जीव घेवपाक करता अशे मनशाक जेन्ना सायडीक हाडून जेन्ना प्रोमोट करता आनी म्हणटा जेन्ना जेन्ना फाटल्यान म्हजे प्रज्योत गांवकर उबो रावता तेन्ना आपल्याक सामकी एन्जॉय करता। ज्या ज्या वेळार प्रज्योत म्हजे बरोबर फाटल्यान रावता त्या त्या दिसा वेळार खुबशे व्हिडिओज येवपाक लागता। आयजय प्रज्योत आसा, हाचे नंतरय व्हिडिओ जावन आमी ते एन्जॉय करतात। अशे मनशाक जेन्ना सायडीक हाडून जेन्ना प्रोमोट करता आनी म्हणटा जेन्ना जेन्ना फाटल्यान म्हजे प्रज्योत गांवकर उबो रावता तेन्ना आपल्याक सामकी एन्जॉय करता। 2027 कळटले तुका तूं कितें एन्जॉय करतलो आनी 2027 सांगता तुका एक बायल मनीस तुका दाखयतली की तुका कितें एन्जॉय करपा जाय। तुका व्हिडिओ पळोवपाचो शॉक आसा मरे?
तुका व्हिडिओ दाखयता आनी कितलो तूं एन्जॉय करतलो 2027 ही राखी नायकाची तुका ओपन चॅलेंज. सो आज हांव लोकांक इतलें सांगता, ज्या तरेन ज्या हातूंतल्यान उस्तिवपाची तयार टू ब्रेक अमित नायक आनी राखी नायक. बट एकूच सांगता, जेन्ना देव आसा, सत्य आसा, ट्रूथ आसा, वी आर फायटींग विथ द फायर. आनी फायराक वतले तेन्ना हात जळटलेच, पूण आमकां पर्व ना. आमी ज्या हातून धरल्या आमी सत्यातल्यान वता आनी आमकां त्रास जातले, पूण विजय एक दीस तरी आमचोच जातलो. आनी सुभाष फळदेसाय तुकाय सांगता, रावणाची गत याद धर, रावणाची गत याद धर. चड सगळे पेम्या म्हणून उडनाका. ज्या हातूंतल्यान तूं पळय जें स्वता हें करता तातूंत भितर तूंच पडटलो. आनी परत एकदां सांगता, एक बायल मनीस ज्या व्हिडिओज तूं उलयता पळय, एक तूं व्हिडिओ एन्जॉय करता म्हणून एक बायल मनीस तुजें नाशाचें कारण जातलें. राखी नायकाची तुका आयचे दिसाक ओपन उतर. बिचोलेच्या कोर्टाक ऑल द वे आमी भोंवतात. जेन्ना 2018 जेन्ना एज पर द कोर्ट ऑर्डर, कोर्टाची ऑबे करून जेन्ना आमी जे ऑर्डर मानता आनी जे कितें अमावंट भरता, केस काबार जाता, रिसर पेपर दितात आनी अचानक हें जाता, आमकां स्वताक आज हॅरेसमेंट दिवप. फॅमिली जे म्हणजे मायनर भुरगीं आसात ताजे मुखार आज पोलीस येवन सांगतात की तुज्या आवयक आमी व्हरपाक आयल्या. सो आज हें चलना कितें म्हाका कळना. पूण जेन्ना कायद्यान आसून जेन्ना आज कायद्यान पयशे भरून 7 वर्सांच्या ऑर्डरीचेर आज वॉरंट येता, पूण आज दुख्ख दिसता. ज्या मनशाक जितू मारपाक प्रयत्न केलो, ज्या मनशांनी आज CCTVचेर आसा, सगळे एविडन्स आसा, प्रज्वल गांवकर तो चार्जशीटा भितर नॉट अरेस्टेड. सो पोलिसाक आज तांकां अरेस्ट करपाक दम ना, तांचे कडल्यान ट्रूथ काडपाक दम ना. पूण तशें आमी जेन्ना सत्या खातीर झगडटा तांचे खातीर रोखडेच वॉरंट इश्यू जाता, पूण आमी हांकां भिनात. हांव तेच सांगता, सत्यमेव जयते आनी सत्याचोच विजय जातलो. सो मेन मुद्दो इतलो, 7 वर्सां पयलीं जेन्ना एज पर द कोर्ट ऑर्डर आमी फॉलो करतात आनी जे पेपर्स जे कितें स्लिप्स किंवा पेमेंट स्लीप हाडून जेन्ना आमी कोर्टाक सबमीट करता त्या वेळार, आनी ते आज पयल्या आज आमकां गेल्ले कडेन कळटा की त्या कोर्टान फायलींतले पेपरूय बी गायब आसा, थंय कांयच आमचे डॉक्युमेंट ना. सो आज भरोसो दवरप आमी खंय? सो आज हें प्रश्नचिन्ह पडटा जेन्ना आमी स्वताक एक बचाव करपा खातीर जेन्ना न्याय वेवस्था म्हणटा, त्याच न्याय वेवस्थे कडेन जेन्ना आमी कायद्यान भितर रावता आनी आमी जे काम आमी कायद्याच्या चौकटी भितर रावन करता आनी ते पेपर थंय सबमीट करता, पूण 7-8 वर्सांनी आमकां अचानक कळटा की तुजे फायलीक कांय ना. सो तुका आमी वॉरंट काडला आनी आमी अरेस्ट करपा येता. सो आज म्हाका कळना, जेन्ना कोर्टा भितर सुद्दां आज आमकां आमी सेफ ना काय कितें हें आज आमकां दिसपाक लागलां.